Even after its inauguration and declaration as a sub-district hospital, the Kurcharam Community Health Center is still awaiting consultant specialist services. Due to this, doctors are forced to refer patients to Hospicio Hospital, Margao, causing inconvenience and delays in treatment. While the financial approval for the sub-district hospital has been sanctioned, the implementation is progressing very slowly. आसा कुर्चडार कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचेर आनी हे कम्युनिटी हेल्थ सेंटराचे जे उद्घाटन आसा हे सारखे थाटामटान केल्ले गेल्ले आनी हे उद्घाटन करपा खातीर गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांगा येयल्ले आनी तेणी खंय तरी सांगलेलें की हे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा हे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करतले. आतां खंय तरी काम हळू चालू आसा, पूण ज्यो कुर्चडकाराक या सराउंडिंग एरियाक जे लोक रावतात तांकां खंय तरी ज्यो कन्सल्टंट सर्विसीस जाय ह्यो हांगा खंय तरी कमी आसा. तशेंच आमी हॉस्पिटलाक पळोवपाक गेले जाल्यार खंय तरी स्टाफ नर्सीस तशेंच एमटीएस मोठ्या प्रमाणात खंय तरी तेंची गरज आसा, तेंचो खंय तरी अभाव आसा. सो एचओच्या म्हणण्या प्रमाणे की तांकां फायनान्शियल अप्रुवल खंय तरी येयला हे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे हळू सगळ्यो सर्विसीस आसात ह्यो मेळटल्यो. ज्यो सर्विसीस आसा हाका येवपाक खंय तरी टायम लागतलो, पूण तो पर्यंत ज्यो कन्सल्टंट सर्विसीस जावं या स्टाफ नर्स जावं या जे एमटीएस आसा तेंची गरज आसा ते खंय तरी जे हेल्थ मिनिस्टर आसा तेणी खरी पावोवपाची गरज आसा, जेणे जी कुर्चडकार जावं या बाकीचे जे सराउंडिंग लोक आसा तांकां सर्विसीस ज्यो आसा ह्यो टायमार मेळटल्यो, तांकां डिले जावपाना. पळयलां की सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणून खंय तरी डिक्लेअर जावपा आसलेलें हॉस्पिटल, पूण ते अजून खंय तरी तेजी फॅसिलिटीज हांगा हॉस्पिटला पर्यंत पावनात. सो आतां सद्याक जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर म्हणून आसात तेजेर कितें फॅसिलिटी आसा आनी कितें गरजे आसा हांगा? सध्या आमची रुटीन जनरल ओपीडी चलता, 24/7 आसता कॅज्युअलिटी सर्विसीस आणि हे, पण कन्सल्टंट सर्विसीस अजून सुरू झाले ना. आमचे फक्त गायनेकोलॉजिस्ट येता जो वन्स अ वीक आमचे कडेन ओपीडी चालू असता आनी सायकॅट्रिस्ट येता ट्वायस अ मंथ. बाकीचे कन्सल्टंट्स अजून आमकां अपॉइंट जाले नात आनी प्लस आमच्या एमटीएसाची मातशी कमतरता आसा, तेंचे ती गरजेचे पोस्ट आसा ते मातशे बेगीतल्या बेगीन भरल्यार चड बरें जातलें. आनी स्टाफ नर्सीस थोडे ते मातशे कमी पडटात आमच्या वॉर्डान आनी कॅज्युअलिटी सर्विसीस. आतां आमी पळयलां की हॉस्पिटलाक जे व्हडल्यो बाकीचे फॅसिलिटी येवपा आसलेल्यो दुयेंतांक लागून त्यो सगळ्यो येयल्या ना. कन्सल्टंट सर्वीस अजून सुरू जाली ना. त्यो तुमकां दिसता की जावपा जाय गरज पडटा आसा आनी आमच्या लोकांक तेचो बेनिफीट न्ही सगळ्यांचो. आनी नाल्यार अशें तुमचे फुड्यान पेशंट येयले जाल्यार तुमी खंय रिफर करता? आमकां रिफर करचें पडटा न्ही हॉस्पिसियो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.